Headlines brought to you by Panchamruta. Unity मॉला संदर्भात चिमलकारांच्या आमदार रुडोल्फाच्या घरा सामकार आंदोलन. झेडपी गौरीच्या घराचेरूय व्हेलो मोर्चा. मॅटर सबज्युडिस म्हणून आमदाराचो उलोवपाक न्हयकार. झेडपी म्हणटा मुख्यमंत्र्या कडेन पावयता इशू. पर्रा चोरांचो चोरयेचो कट फसलो. घरात कोण ना म्हणून चोरी करपाक आयिल्ले चोर चलयेन आड्ड्यो मारतकीर काडलो पळ. प्रकार सीसीटीव्हीत कैद. पुलीस चोरांच्या मागार. सोमारच्यान विधानसभा अधिवेशन. बर्च अग्निकांड, जमीन कन्वर्जन आनी कायदो वेवस्थेच्या मुद्द्यावेल्यान विरोधक सरकाराचेर पडटले तुटून. गोंयांत आपाची धुरा वाल्मिकी नायकाच्या हातान. जर्सन गोम्स नवो कार्यकारी अध्यक्ष. झेडपीच्या अपयश पोचोवन नव्यान केली संघटनेची बांदणी. नॅशनल हायवेचेर बेकायदेशीर पार्किंग आनी धुमशेणां. ट्रक ड्रायव्हर किन्नरांच्यो रस्त्यार पार्ट्यो. करासवाड्यार अंधाधुंदी कारभार येरादारीक घातक. आनी तुयें हॉस्पिटल जीएमसी कडेन लिंक करचें म्हणून थळावे लोक बसले साखळी उपोशणाक. 15 जानेराक मशाल मिरवणूक काडपाचो प्लान.